A major theft amounting to approximately rupees 20 lakh was reported at Wagurme after unidentified person allegedly broke into the residence of Rasika Prabhu while she was away. The incident came to light when the house owner returned home and discovered valuables missing. Local police have begun investigation into the matter. Meanwhile, local punch member has emphasized the urgent need for proper police verification of working class individuals residing in the area to prevent such incidents in the future. सरपंच उलयता आज आमच्या वागुर्म्या बागवाडा हाडार म्हणटा थंय आमची एक रसिका प्रभू म्हणून सामकी अशी गरीब बायल तिका घोव ना 2-3 जाणां चली तिच्यो आनी ती एक 2 दिसांक लागून आपल्या आईगेर गेल्ली आसली आनी अचानक रातचे कोणी तरी तिचे घरान चोरी केली. भरपूर तिचे 20 लाखाचे सुमार भांगर असले, पैसे असले आनी बारीक बारीक सगळे आसले ते सगळे तिचे चोरून व्हेले आनी तिने रोखडीच मागीर पुलिसेकूय कळयले, म्हाका सांगले अशें आमच्या गांवांत जावचे न्हू चोरयो बिरयो. कित्याक आमच्या गांवांत अशें लोकांक अशें हें कळना की बाबा आमी खंय तरी वयता जाल्यार ते सावध रावपा खातीर तेंच्यांनी अशें पुलिसांनी बी लक्ष पेट्रोलिंग करचें अशें म्हाका दिसता आनी अशें आमच्या गांवांत चोरयो जावचे न्हू अशें दिसता. तशें आवटसायडर बी हांगा कोण तशें कितें आसा? आवटसायडर अशें आसा तशें थोडे आसा पूण ते कळना आनी तेंचे पुलीस कार्ड बी हांव करपाक लायले तशें पंचायती मार्फत पंचायतीनूय हाडून दिला थोड्यांनी. त्या खातीर हांव मागता की पुलिसांनी हेजेर भरपूर लक्ष दिवचें, पेट्रोलिंग करचें आनी अश्यो आमच्या गांवांत चोरयो जावच्यो न्हू अशें मागता हांव. आनी ते अनाथ गरीब बायलेचे आतां खूबच हें जालें, नुकसाण जाली भरपूर आनी तिने बाबडेन पय करून अशें करून दवरलेले आनी ती आपल्या भुरग्यांक सांगून अशी कामां धंद्याक वयता आनी तिनसांजची घरा येता. अशें फर्स्ट टायम तिचें अशें जाल्लें आसा. आतां 2 दिसांक लागून ती गेल्ली पूण तिचें अशें फर्स्ट टायम जाल्यार खूब वायट दिसता. म्हाका खूब खंत जाता. नांव कितें? रसिका राजेंद्र प्रभू. ओके, म्हाका एक सांग कितें कितें हांगासर चोरी केली तेंच्यांनी? फाटले दार फोडले, लॉक फोडले आणि दार फोडून हे येले भांगरां असली ती सगळी. ओके, अदमास कितले सुमार लाखाची आसतली भांगरां? अंदाज 20 लाखाचे असताले. ओके, आनी जेन्ना चोरी जाली तेन्ना तुमी कोण नाशिल्ली घरा? ना कोण नासली घरा. ओके, तुमी खंय गेल्ली ती? आम्ही लग्नाक गेल्ली. ओके, कितले दिसतले हांगा घर बंद आशिल्लें घर? हो घरगून आम्ही शुक्रारा सांजची गेल्ली. ओके, सो आतां पुलीस बी येयल्ली आसा? हो.